பாப்பாச்சே, பூத்தாச்சே, அனி பவித் அத்மேச்சே நாவி ஆமென். போமகச்சா இஸ்டானோ தும்கா யாதிசச்சே பிரணாம் பட்டோன். கார்மேல் பிரேரன் தேவச்சா உத்திரச்சா நியாளாக்கு ஸ்வாகத் முன்தான். सध्याकाळच्या 18व्या हप्त्याचो बुधवार आज संगतच सा दुमिंग वा डॉमिनिक हाचे स्मरण आज आम्ही करता. मातेवाच्या वांजलांतले वाचप अध्याय 15 वळी 20:1-20:8 पर्यंत. జేసు గెనెజరతంతలో బైర్ సర్న్ తీర్ అనే సిదోన్చా ప్రాంత గెలో తెద్వా తె గావంతలి ఎక్లి కానాన్ గర్న్ స్త్రీ ముఖారాయిలి అని బోబ్ మార్న తాచి లగి మనాలి దనియా దావిద చపుతా ముజి కాకుల్తుకర్ ముజి దూ దేవుసార్ లాగోన్ బోవ్ సడ్ వళ్ వళ్తా. पूण जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सयत म्हळें ना. थोड्या वेळान ताचे शीस येवन ताचे लागीं परतून म्हणाले, तिका चिक्के धांवन धाड सोड, आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत येता. जेजून जाप दिली, इज्रायल घराण्याच्या सुकून गेल्ल्या बोकऱ्यांक म्हूण मात्र म्हाका धाडला. ती ताचे मुखार येवन सरपडून म्हणाले, सायबा म्हाका पाव. जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काण सुण्याक दिवचो सोमा न्ही. ती म्हणाली, ते न्ही सोमिया, तरी पूण सुनी आपल्या धनियाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्ही. हे आयकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, बाये व्हर तो तुजो बावार्थ, तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जाव. आनी तेच घडये तिची धूव बरी जाली. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्त. बहुनोने बनिनो, तीन पोटी या स्त्रियेन जेजू लागी मागले. कित्या तिची दू देवसार लागून वळवळताली, मोर्चा स्थितीर आसली. आनी तिनी पोटीन जेजून घारले, जेजून कांय काणालो ना. पूण ती सोडटाय, तिणेंय सोडूं ना. आनी अकरेक जेजू तिच्या मागण्याक जाप दिता. आतां सवाल, जेजून ह्या स्त्रियेचो भावार्थ पारकिल्लो गी? जेजू तिच्या भावार्थाची परीक्षा करतलो गी? वा त्या स्त्रियेन जेजूची मोत बदलली? कितें म्हळ्यार, तीन पोटी तिणें मागलें पूण जेजून काणालो ना. सो अशें जेजू तिची परीक्षा करतलो गी? वा हिने ताची पाठ सोडी नसताना ताचे मन बदलले?
भाऊ आणि बहिणीनो, एकदा वेळा जेजू तिची परीक्षा करतलो जाल्ले जाल्यार मातेव सांगतो आसलो कोणा परीक्षा करू ना म्हण सांगूंक ही जायना. सांगतच ह्या स्त्रियेन जेजूचे मन बदलूंक ना म्हण सांगूंक ही जायना. जेजून कशें ह्या स्त्रियेची परिक्षा केली गी तशें जेजूचें मन बदलूचें थंय ही स्त्री यशस्वी जाली म्हळ्यार कांय सूख जावचें ना. भोवनी भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत देवान मन बदलिल्लें घडीत हें फस्ट न्ही, फस्ट घडीत न्ही. जायतीं निदर्शनां आसात खंय देव ताचें मन बदलिता, देव ताचें मन बदलिता. पूर्ण तेस्तामेंताक या, आब्रामो देवा कडे चर्चे करतलो तो अध्याय उड आसा गे. 50 आसल्यार तूं नाश करताय गे, 40 आसल्यार तूं नाश करताय गे, 30 आसल्यार तूं नाश करताय गे म्हणून शेर नाश करूंक देव चिंतना. त्या शेरा विशयंत आब्राम देवा लागीं चर्चे करता. सोदोम शेरा विशयंत उलयता आसतना नवे तेस्तामेंताक येवचें जाल्यार जुवांच्या वांजेलांत मोरी जेजूचें मन बदलूंक सकली न्ही गी खंय तें काना शेरांत जेजू म्हणटा म्हजो वेळ आजून येवंक ना, पूण मोरयेन वेळ येवचें बरें केलो. जेजून आजाप केलें आनी थंय आसल्या व्हडल्यांचो ताणें मान राखलो. वय म्हाका भोंवन न्ही भयणीनो, जेजून एक ओपार सांगलेली आसा. ती विधो स्त्री त्या नीती करता लागीं वचून मागताली, म्हाका न्याय दी, न्याय दी, न्याय दी, न्याय दी म्हूण. वी वॉन्ट जस्टीस, आय वॉन्ट जस्टीस, आय वॉन्ट जस्टीस म्हूण. आनी एकरेक तिका जस्टीस मेळ्ळें. वगिनी वय म्हाका भोंवन न्ही भयणीनो, शिसानींच सांगलेलें आसा जेजू भशेन, तुका सर्व संगती कळीत आसात, यू नो ऑल थिंग्स. आनी कडी जावन जेजूक सर्व संगती कळीत आसात कित्या तो देव. आनी ताणेंच न्हय गी हो संसार रसुल्लो. इसाया प्रवादी म्हणटा देवान सगळें योजन केलां, तें योजन दुस्पटवंक कोणाच्यानच साध्य जावचें ना. द लॉर्ड ऑफ होस्ट्स हॅज प्लॅन्ड, हू कॅन थ्वॉट हिम. तितले म्हणतच मुखार भोवन न्ही भयणीनो, देव आमचे मागणें पळोवन, देव आमचो भावार्थ पळोवन तो आपणाचें मन बदलिना म्हूण सांगूंक ही जायना. आनी हो जावन आसा मिस्तेर. कसलो मिस्तेर? सर्व पदवेदार, सर्व संपूर्ण देव आपणाच्या परजेक मेळोंक येता, आपणाच्या परजे सांगता भरसोता, आनी आपणाच्या परजेन बोब मारताना तो खाण बंद करून बसना, बगार तांची मागणी आयकता. असलो श्रेश्ठ देव आमी जोडून घेतला मुखार भोवन आनी भयणीनो.
देवाक आमी अर्घ्यां दिता आसतना तूं सदांच आमचे संगी आसून आमच्या भावार्थाक लागून आमच्या मागण्याक लागून आनी आमी ताचे थंय दवरलेल्या विश्वासाक लागून आमचो तिरस्कार करनासतना आमकां सदांच पुरस्कार करून आमची मागणी आयकून आमकां संतुश्ट करचो देव तो. आज आमी एक होमवर्क करूंक जाय. कितें म्हळ्यार खंयच्या सर्व वेळार देवान आपणाचें मन बदलेलां दुसऱ्यांच्या जिवितांत न्ही बायबलांत न्ही पूण म्हज्याच जिवितांत तसलीं निदर्शनां आसात गी मोती खाड्या त्या अपुरबायेच्या गडितां खातीर देवाक आमी अर्घां दिवया आनी अशें ताच्या सांगातपणांत वाडोवंक आमकांच आमी तयार करया. प्रार्थुया. भोवन आनी भयणीनो बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे आज जेसिंता फेर्नांडीस मल्लूरू बाब जॉर्ज सांतोमायर कर्मेलीत लॅनी फेर्नांडीस नासीक मीरा रेबेल्लो गोवा हांचो जल्म दिवस. तुमचे सुमेस्तांचे नावे तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी देवाचे आशिर्वादां तांचेर आमी मागया. सांगतच आज जॅनेट आनी रिकी डिसोजा कुलशेकर हांचो लग्न सुदीस. तांकां शाबासकी पाठयत आसतना सर्वेस्पोर देव तांच्या कुटुंबा जिवितांत धाराळ आशिर्वादां वतुनी म्हण आमी मागया. सांगतच मूड बेळ्ळेची येवजीन डिसोजा देवादीन जाल्लो दीस सर्वेस्पोर देव तिका सासणेक विशीं फाव करून दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बुक्षितांव तशें आमची पदकां बुगोस आनी आमकां थंडेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत रत्म्याक जो स्वादी तो स्वादा आनी सदां सर्वदा आमेन. सर्पदवेदार देव बाप आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो हो नियाळ हेरांक धाडूंक विसरनाकात. फाल्यां परत मेळया मोगसो. बाप स्टीवन पेरेरा खरमेलीत याजक. म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229.